फेरी रॅपा वयल्यान रिवर्सात गाडी काडटाना ब्रेक लागूंक नाशिल्ल्यान फोर व्हिलर उदकांत वचपाची घडणूक घडली। बरें म्हणून बरें गाडी उदकांत बुडच्या आदीं दार उक्तें करून कार चलोवपी भायर सरलो म्हूण साल्वार। पळयात सविस्तर खबर। सारवानस दिवचलच्या फेरी धाक्यावयली ही गजाल। रातचो वेळ, फेरी रॅम्पा वयल्यान गाडी रिवर्सांत काडपाचो कार ओनर यत्न करतालो। फाटल्यान गाडी आसल्यो म्हूण ताणें ब्रेक मारलो। इतल्यान गाडी बंद पडली आनी न्हंयत देंवपाक लागली। कार चलोवप्यान ब्रेक मारपाचो यत्न केलो पूण ब्रेक लागलो ना। कशेबशे दार उक्तें करून तो भायर सरलो। उपरांत गाडयेन जलसमाधी घेतली। पुलीस आनी उजो पालोवपी दळाक कळीत करतकच उजो पालोवपी दळान उदकांतल्यान कार भायर काडून दिली। आयकात कार धन्याक। रिवर्सान गाडी काडटालो तेन्ना फाटी कोण रावल्ले म्हणून ब्रेक मारली, ती गाडी बंद पडली आनी ती गाडी मागीर रिवर्स गियरार आनी ब्रेकार रावंक झपझपीत गेली फुडें आनी म्हाका स्टार्ट मारून ब्रेक मारपाक टायम मेळूंक ना। तूं एकटो धरलो भितर आनी भितून वयच्या पयलीं हांवें दार ओपन केल्ले, सो लकीली म्हाका भायर येवपाक चान्स मेळ्ळो, नाल्यार हांव भितर वचपाक। गाडी कसली ती? फोर्ड फिगो। 4:45 सारमानचेर गाडी पडल्या फुडें सांगलें, उदकान गेल्या फुडें आमकां सांगिल्ल्या फुडें आमचो क्रू इमिजिएटली ते स्पॉटार पावले सारमानचेर आनी सगळ्यांनी मेळोन ताका गाडयेक रोप घालून वयर काडपाची आमी ट्राय केली आनी लास्टाक हांगाच्या गांवच्या लोकांनी पासून हेल्प करून ती गाडी आमची रोप घालून आमी आमचे गाडयेन ओडून वयर काडून वयर दवरली हाडून। कोणाक कितें जालां की कॅज्युअलिटी बी कांय ना, गाडीत हे जाल्यार बाकीचे तांकां भायर काडले। ड्रायव्हर एकटोच आसलो म्हणून सांगलें आमकां, तेच्या पयलीं आनी कोण खबर ना आमकां कांय। पुलिशेक खबर आहा पण कॅज्युअलिटी तशी काय ना कॅज्युअलिटी काय ना, गाडीच आसली भितर ती आमी काडून वयर दिली।